Since the start of monsoon, Mapsa's Upaskar junction has turned into a flood zone. Even a viral video captured a bike being swept away. But despite repeated incidents, the waterlogging woes remain. Locals blame shoddy construction and garbage choking the nalas, while the local councillor says the MLA has shown no interest despite requests for intervention. आम्ही आता एक्झॅक्टली आता खोल्ले तुम्ही पळोवंक शकता की वारंवार आता कितकीशीच वर्सां जाली हे खोल्लेकार जो मोठ्या संख्येन हांगा जो खोल्ले भागान जे लोक रावतात जवळ जवळ म्हाका दिसता एक 10-11 हजार लोक रावता आनी भितरलो जो हांगा सकयलो भाग जो आसा तो आमी 18 नंबर वॉर्डाचेर सकयलो आसा आनी सगळे बाकीचे इतर भाग वयर आसल्या कारणान हे उदक म्हणटा ते जेन्ना जोरात पावस पडटा तेन्ना सगळे आमच्या सकयल्या लोकांक जे आमचे जे स्थानीक आसा हांगा किंवा फाटल्यान हांगाचे गोवेकर म्हणून आमचे नागवेकर आसा हे सगळे स्थानीक प्रत्येकाची नांवां घेयना तांकां खूबच खरें अक्षरशः त्रास जाता कित्याक गेल्या फाट सुद्दां आतां चवथ सुद्दां लागीं येयली एक वर्स अशें जालें की गणपती हांगासर वयर हेका बसीची तयारी करताली आनी पावस इतको येयलो की फुडल्यांतल्यान उदक भितून सरलें आनी फाटल्यांतल्यान भायर सरलें हे पळयात हे कितें आसा स्थानिकाक हो त्रास जाता आमी वारंवार सांगीत आसा परत एकदां सांगत आसा कितें सांग की हो जो मेन जो वार्ड WRDचो आसा तो परत जो पयलीं जर आमकां जर आयकूंक येता तेन्ना आमी खूब ल्हान आनी आमी जी सुद्दां हांगासर पळयला तेन्ना V2 आमचे पेडणेकर जे स्वर्गवासी जाल्ले ते आमचे ते हांगासर शेकारो एकटो करून फाटल्यान वयर काडटलो तेन्ना तेजी हायट जी आसा जवळ जवळ एक रावंड 6+ आसतलें सो ते फूल भितर डेप्थान आसले म्हणजे पळयात हो कितको खोल आसतलो वार्ड तो कित्याक वयर कन्स्ट्रक्शन जे जेन्ना जाता तेन्ना ती लोक कितें करता आपली माती काडटा आनी सायडीक उडयता भितर सॉयल इरोजनूय आसा सो ही काहीशी गोष्ट ताका लागून ही माती व्हांवून येता आनी ते सकयल कॉन्क्रीट घातल्या कारणान ही माती फुडें हांगासर फुडें पावना आनी ताका लागून जो डेप्थ जो आसा तो कमी जाल्लो आसा हांगाचे जे उदकाचें जे प्रकरण आसा हेका मेन कारण म्हणजे एक गोष्ट जाल्या की बरेच लोक घरां बांदतात आनी घरां बांदतात ती माती आपूण व्हरोन खंय तरी तेजी हे करची अशें करिना ते माती थंयच सांडटात किंवा ती व्हाळान घालून उडयतात आमचो जो नाला आसा जो वयरसून येता खरें म्हणजे समतान नगरसून येता समतान नगर पासून तो हांगा गणेश चौक आनी असो आनी दुसरो आमची स्मशान भुमी आहा थंयसून तो येता आनी बऱ्याच वेळा अशें जालां की हांगा जेन्ना हांगा ब्लॉक जाता तेन्ना ब्लॉक पळयता तेन्ना आमी आमकां चिकनान भरलेल्यो पोतयो ताका गाठी मारतात वेस्ट ऑफ चिकनाचे जे वेस्ट आहा पळय तें पोतयांनी भरून ताका गाठी मारता आनी ते सोडटा आनी हांवें गेल्या फावटी अशेंच जाल्लें तेन्ना आमी चेक केल्लें तेन्ना म्हाका स्मशान भुमी कडेन चिकनाचे 2-3 शॉपां आसा आनी थंय म्हाका ते सकयल पडलेले ते व्हाळांत पडलेले दिसले तेज्या नंतर थोड्या लोकांक केळमे कापले केळीचो घड घरान दवरता आनी केळी काडटा आनी व्हाळान उडयता केळ्याचें जें झाड आसा ते काडटा आनी व्हाळान उडयतात आनी ते नाल्लान येवन हांगा शिरकातात. Local councillor Avni Khorgaonkar says she has written multiple times to the MLA, urging immediate intervention, but claims the pleas have gone unanswered. कित्याक आमी जेन्ना कन्सर्न डिपार्टमेंटान वता आमकां थंयच्यान आयकपा येता की आमकां MLAचे प्रायोरिटी नोट जाय म्हणून आनी हे म्हाका दिसता आमी ही कामां घातल्या हेजेर फुडें जो कितें तोडगो काडपाक जाय वो आमी मेळून काडपाक जाय सो MLA हाचेर कितें तरी एक प्रायोरिटी बेसिसाचेर म्हणटा ते हे काम कितें तरी हे घेवचें MLA नोट दिना आतां आमी MLAक ऑलरेडी एक एप्लिकेशन केलें अलॉंग विथ आनी आमचे एक सुमार 8-9 पॉयंट आशिल्ले की आमी ते बी दिल्ले तातूंत मेन म्हणटा तो हो हांगासर आमचो उसरकर जंक्शनान जे हे सिच्युएशन हांगासर जाता जे बुडटा म्हापशान म्हणटा ते वखदां पावस पडलो की म्हापशेची न्यूज पयली येतात पेपरार की म्हापशा खोल्ले बुडले हांव आमदाराक इतलें सांगूंक सोदता की हांवें आमी तांकां एक लेटर केल्लें आसा आमच्या आनीकूय आमच्या वॉर्डान बरेचशे पॉयंट आसा आनी हो म्हणटा तो मेन आसा आनी हाजेर जेन्ना ते हांगासर इनॉग्रेशनाक आयिल्ले तेन्ना बी हांवें हो तांकां दाखयल्लो आनी तांच्यांनी सांगिल्लें की करया म्हणून तांकां खबर आसा अशें म्हणटिल्लें सो हांव मागता की आमी आनी 3 लेटरां बी तांकां दिल्या रिमायंडर लेटरूय दिला ह्या कामा बद्दल म्हणा आनी एक 8-9 कामां लिस्ट आसा आमी दिल्ले आमी एक आमच्या वॉर्डाची मिटींग घेवनूच आमी तांकां मेळिल्ले आनी ते आमी पॉयंट डिस्कस केल्ले सो आमी तांकां सांगिल्लें आसा सो हांव म्हणटा की तांच्यांनी हांचेर मातशें एक लक्ष घालचें
आनी लोकांचो जो कितें हो व्हडलो जो हांगा प्रॉब्लम आसा खोर्लेकारांचो तो सॉल्व करता. नितीक्षा गांवकर, सुभाशीश गोवेकर and Sanika Nagwekar for Goa 365.